सध्या गोंयकारांक ज्या समस्येन खूब त्रास दिला ती जर गजाल खंयची अशें म्हणून जर विचारलें जाल्यार रस्ते अशें आमकां सगळ्यांक सांगचें पडटलें। गोंयचे रस्ते सध्या इतले बाबत आनी बेकार जाल्या की जो गोंयकार सकाळीं घरांतल्यान कामा निमतान म्हणा आपल्या उद्योग वेवसाया निमतान घरांतल्यान भायर सरता ताका फुडें जे ताजे जे एक्चुअल कामाचे ज्यो कांय गजाली आसा ताजे परस हे रस्ते चड छळटा आनी ताका त्रास दिता। रस्त्यांचेर खंयच्यान गाडी व्हरप सुरक्षीतपणान हे हाजो प्रश्न ताका पडटा आनी ह्या रस्त्यांचेर हालींच्या तेंपार इतले अपघात जाल्या की खुबश्या जाणांनी तातूंत आपलो जिवूय वगडायला। कांय जाण जन्माचे अपंग जावन पडल्या, कांय जाण जखमी जाल्या, कांय जाणांची अशी परिस्थिती आयल्या की गाडी चलोवपाची जाल्यार खंय चलोवपाची हाची जाणीव सरकाराक आसा काय कितें? आतांच PWD खात्याचो जाणी ताबो घेतला त्या दिगंबर कामत हांणी एक बरो स्टेटमेंट केला। तांचें म्हणणें की आपूण जे अधिकारी आसा PWD खात्याचे आनी बाकीचे प्रशासकीय अधिकारी तांची मिटींग घेतलो आनी ह्या विशयाचेर आपूण चर्चा करतलो आनी जे पॉट होल्स म्हणजे जे खड्डे पडल्या रस्त्याक ते सगळे काडून रस्ते सारके करपाचो आपूण यत्न करतलो। स्टेटमेंट बरो आसा आनी बरी घोशणा केल्या, पण ही घोशणा फाटल्या वर्सा जी घोशणा मुख्यमंत्र्यांनी केल्ली की आपूण सगळे खड्डे काडून उडयतलो, पण ते शेवटाक वस्तुस्थिती आयलेंच ना, खरें जालेंच ना तें। सो तशी परिस्थिती ह्या वेळार येवची न्ही। बरे रस्ते जर मेळ्ळे जाल्यार राज्याची उदरगती बरी जाता, राज्य एका वेगळ्या एक लेवलाचेर येवपाक शकता। रस्त्यांक लागून पर्यटन मार खाता, उद्योग धंदे मार खाता आनी सकाळीं जे उठून घरांतल्यान वता तांकां सगळ्यांत चड ताचो त्रास जाता। हो त्रास खंय तरी थांबपाक जाय।